is proposed, signed and proposed by Dr. Arulkar Tarak Mangesh. His second nomination paper is nomination is proposed and signed by Venkar Chandrasekhar Chandrakant. And his third nomination paper which is proposed by Vyushet Prakash Vasant. So I will give you some time to if anyone to object regarding the validity of the nomination paper, you may raise the objection. See, only one nomination paper has been received, so now the question of withdrawing and doesn't arise. Since only one nomination paper is received, Councillor, and we have scrutinized all the three nomination papers which are received in favor of Harmalkar Sushant Ramnath, and all nomination papers are found to be correct. So there is no another nomination, so I declare the Harmalkar Sushant Ramnath is elected as the Vice Chairman of the Mapusa Municipal Council. Congratulations. जो आता ह्याच्या फुडलो काळ कसो आसतलो? सगळ्यांत पयलीं देवाक नमन करून माझे सगळे वांगडी कावन्सिलर जेंच्यांनी म्हाका हे वायस चेअरपर्सनाचे खुर्चेर हांगा बसयला बिनविरोध म्हाका हाडला त्या बद्दल हांव तेंचे सगळे मना पळोवन तेंचे अभिनंदन करता आनी आभार मानता. तशेंच आमचे म्हापशाचे आमदार आनी आमचे डेप्युटी स्पीकर हेंच्यांनी म्हाजेर विश्वास दाखोवन म्हाका वायस चेअरपर्सन केला बद्दल तेंचो हांव आभारी आसा. तसोच आमचे पक्षाचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे आणि मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी म्हाजेर विश्वास दाखयल्या बद्दल हांव त्यांचो आभारी आसा. तशेंच म्हाजे सगळे कार्यकर्ते आणि खास करून म्हाजे वडांचे वडांचे कार्यकर्ते सगळे मेंबर्स म्हाका जेणी हांगा निवडून हाडल्या तेंच्यांनी जर निवडून हाडूंक नासलो जाल्यार आयज हांव ह्या खुर्चेर बसचो नासलो. तशेंच सगळे म्हापशाकार आनी सगळे पत्रकार बंधू तुमचे सगळे सहकार्यान हांव आयज वायस चेअरपर्सन जालो म्हणून तुमच्या सगळ्यांचे मना पासून हांव तुमचे देव बरें करूं आनी धन्यवाद म्हणटा तुमकां. आयज जी म्हापशान विकास कामां काही प्रमाणात उरलेली आसा ताका तुम्ही नगराध्यक्ष म्हणून तुमच्या वॉर्डा पुरतीच काम करतले काय सगळ्या विशय वॉर्डाक काम करतले? पळय, नगराध्यक्ष उपनगराध्यक्ष जालो म्हणजे सगळो अख्ख्या म्हापशांचो आसा. तशेंच आमचे पयलींचे 2 चेअरपर्सन शुभांगी वांयगणकर आणि प्रिया मिश्रा यांच्यांनी जी कामां इम्पोर्ट्स केल्ली आसा फुडें घातलेली आसा तीच हांव आमच्या नवीन चेअरपर्सन आमचे नूतन बिचोलकर यांच्या सहकार्यान ती पूर्ण करपाचो हांव प्रयत्न करतलो आनी तांकां सगळ्यांक हांव प्रायोरिटी दितलो. तुमकां अशें खंयची दिसता की मेन कामां अजून म्हापशान उरली आसा? पळय, म्हापशान सगळ्यांक कामांक आमकां प्रायोरिटी दिवपाची अशी खुबशीं कामां आसा. पूण जी आमी पयलीं जे सांगला तुमकां जशा पयलींच्या चेअरपर्सनान जी फुडें घातलेली कामां आसा तांकां हांव सगळें प्राधान्य दितलो सगळ्या कामांक आनी तेजी फुडें व्हरपाचें आनी पूर्ण करपाचो हांव प्रयत्न करतलो. म्हापसा वायस सिटी पद आसा पळय तें रिजर्व ना आनी थोडे ऑपोजिशनाक सुद्दां आसात पूण तुमी मॅनेज केले बिनविरोध येवपाक कशी तुमी प्रतिक्रिया आसा? म्हाका पयलीं पासून सगळ्यांचो सपोर्ट आसलो आनी हांव सगळे जे जितके 19 जितके कावन्सिलर आसले म्हाका सपोर्टीव आसले म्हणून म्हाका काय हें व्हडलें हें दिसूंक ना की म्हाका सगळ्यांक सपोर्ट आसलो तेंचो. पूण दिसता की दिसान आमकां की प्रत्येक वर्सा खातीर चेंज जायत आसा सो तेचो हॅम्पर जाता अशें दिसता तुमकां विकास कामाचेर? पळय, सगळ्यांक कितें आसता आपणाक एक जावपाची इच्छा आपूण एक नवीन कितें करून दितलो हेची एक हें आसता आपणाच्या मनान अशें. तशेंच त्या खातीर आमचें ते एक वर्साचो टेन्युअर आसता आनी ह्या प्रोसेस हो कंटिन्यूस प्रोसेस जे कितें पयलीं ज्या चेअरपर्सनान वायस पर्सनान कामां येयल्या ती फुडें व्हरपाची जो कोण येता पळय तेणी. तुमचो असो आतां 1 वर्साच्याच कालावधीक तुमी आसा? तशें अजून काय ठरलेलें ना. ठरलेलें आसा पूण विराज फडके आसा तेंच्यांनी 1 वर्साच्या कालावधीन तेचो असो आसलो तसो आतां कितें आहा समज तर सगळ्यांचे सहकार्य असले आतां आमची सध्या 2 वर्सां उरलेली आसा सगळ्यांचे सहकार्य असले जाल्यार 2 वर्सां उरतलो. समज आमकां अशें दिसलें की बाबा एका वर्सान चेंज करपाक जाय आमदाराक अशें दिसलें जाल्यार ते चेंज करतलो. आमकां कितें आमदाराचें आनी पार्टीचें डिसिजन आमकां मान्य आसतलें जें आहा तें.
तो वाड आसा पळय तो नॅशनल हायवे गेल्लो आहा हं. आनी हे हायवे सगळे कॉन्जेशन जाता आनी सगळें ट्राफीक जॅम जाता दुसरे ते सर्वीस रोड्स आहेत कोणा फ्लायओव्हर ना ते खातीर तुमची सर्वीस रोडाचे आता कितें अंडरग्रावंड केबलिंग असले त्या खातीर आता सध्या कालच्यानूच सगळे ते हें केल्लेलें आसा म्हणजे पॅचिंग केल्लेलें आसा ते एक ह्या म्हयन्या भितर सगळे सर्वीस रोड जे आहा पळय ते सारके जातले. ते इंडस्ट्रियल इस्टेट आहा पळय ते क्रॉस करतलो जाल्यार तुका कांयच फ्लायओव्हर ना किंवा कांय सिग्नल ना ते सदां गणपती ते गाडयो आहा पळय 100 टन बीन आहा तो पार्क करून दवरता तेचेर मातशें फ्लायओव्हराचें कशें जालें थंयसर फ्लायओव्हर करूंक मेळना म्हणून आमी ते ओवरपास प्रपोज केल्लो आसा. आतां काल एक 4 दिसा पयलीं हांगा धवळीकर येयल्लेले पळय तेन्ना आमी तांकां म्हणजे फ्लायओव्हर जायना कित्याक हायटी खातीर म्हणून आमी तांकां ओवरप्लास म्हणजे सादारण एक मनशांक फॅक्ट्रीच्या लोकांक एक वचपाक आनी एक सादारण एक 2 व्हिलर सगळें सुट्टा अशें तरी प्रोविजन कर आनी आमकां दिया म्हणून सांगलेलें आसता आनी त्या हेतून धवळीकर आमदारान मनीस धवळीकरान आमकां ते करता म्हणून अशें सांगलां.